हांकां कळना कशें एक्शनूच घेयना आमची. कालूय ना, कालूय उदक ना आमकां. रिक्वेस्ट केली, सांगलें बरें भाशेन, कसलीच एक्शन घेयना आमचेर. मोठी पायप आहे. बाकीच्या कडे 24 वरां उदीक आसा. आमी वचून उदक खंयच्यान हाडटली? जर आतां घरान जाणटी मनशां आसा, तेंचो घरान कोण ना हेल्प तेंकां, तेंकां कोण हेल्प करतलो उदकाक? आमकां आयज जाय, चुवले बंद कर. आमकां आयज उदीक सोड. कशें कर, आमकां आयज उदीक. कितें जाला ते तुमकां खबर आहा. बरोवन दी, बरोवन दी. 48 वर्सांनी कितके खबर येता? तांकां 2 दीस बंद कर, आमकां सोडूंक लाय. तूं सांग कितक्या घेतले? बरें, आमच्या गांवांत बांय ना, खंय वयतलो म्हटल्यार? बरें, उदीक ना न्हू लायनींग, जाल्यार तुवें एज अ इंजिनियर येई तुवें कितें प्रोविजन केलां त्या लोकांक? किशोराक ट्रान्सफर करता म्हणून. किशोराक जर ट्रान्सफर केलो काय फायदो ना. जाल्यार आमकां उदीक चालू जातलें. ना जावचें. तो इश्यू करता म्हणटा न्हू, तो कित्याक इश्यू करता म्हणटा? न्हू न्हू, असो फाल्यां आतां तूं किशोराक काडलो, फाल्यां त्या जाग्यार दुसरो येयलो, पूण तशेंच जातलें. आनी तूं अशें कितल्या लोकांक ट्रान्सफर करूंक शकता? सांगले, आमची लायन पोरणी जाल्या, सो तुमी घातला बोरन म्हणून. तुमकां कोणी सांगले आमच्या लायनीक बोरन घाला म्हणून? आमी सांगला लायन पिड्ड्यार जाली म्हणून. पावसान आमकां त्याच लायनीच्यान येतो उदीक येता. ते उदीक कशें येता लायन पिड्ड्यार जाली जाल्यार? आमी सांगूं ना लायन घाला म्हणून. आमकां उदीक जाय. कनेक्शनां दिल्या अशें आमचे दादल्यांनी चॅक केल्ले आसा, तेंचे कडेन प्रूफ आसा. म्हणून ते कितें म्हणटा, त्या मनशाक हांगा हाडा, आमी त्या हॉटेला कडेन व्हरोन खंय खंय खंयची कनेक्शनां दिल्या पळय ते तेंचे कडेन प्रूफ आसा. तेंच्यांनी फोटो मारून दवरल्या.